हॅलो, कशे आसात? तर तुमकां सगळ्यांक हॅप्पी गणेश चतुर्थी. तर आतां हांव हे पळय आईगे वचपाक वाल सरलेलें आनी हांगा पयलीं हांगा आज्या दर्शन घेवपाक रावलें आनी आतां हांगा पांय पडून बी जालें आनी आतां आमी आईगेर वयता गणपती पळोवपाक. आनी आतां मातसो काळोख बी जाल्लो आसा, बेगीन मातशें वचपाक जाय कित्याक रातचो चंद्र पळयना अशें म्हणटात न्हू, अशें म्हणून बेगीन मातशें पांय पडून येतलीं आमी. तर ही म्हाजी बाबी व्हडली आनी एक एक गांवां एक एक भशेन पद्दत आसता. सगळ्या लग्न करून दिलां तर थंय फर्स्ट दिसा सकाळची आनी म्हणजे दनपारची आनी रातची आरती आसता. तर हांगा कशें कितें हें तें आरतीचें सिस्टम आनी कशें कितें तें जाणून घेवया भावा कडल्यान. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक चवथीची परबी. हांव बुदळालो व्हडलो भाव. हांगा फर्स्ट दिसा गणपती जेन्ना येता तेन्ना आमचें कितें जाता, भटपी लेट येता कारणान आमगेलें जेवण सगळें लेट जाता, आरती लेट जाता. चवथा म्हणल्यार आमकां 5:30 जाता आनी रातचे आमगेर हांगा आरती म्हणटी जायना म्हणल्यार करना की सुर्या पळोवपाक जायना अशें म्हणटात, चंद्रा पळोवपाक जायना अशें म्हणटात. मागीर आमी घरचे भितर आमी ती करतात, एक 5-6 जाण आमच्या कुटुंब घेता आनी बसता आनी आमी करतात. आमगेले कुटुंब सांगपा म्हणल्यार 2 टायम आसता. म्हणून आमचो 1.5 दीस आसतलो. फुडले 5 दीस आमी आतां पयलीं आमचे तिसर चलताले, आतां म्हाजे तिसर आमगेले मातशें हें आसा की कोण खुशेन दवरपा तें दवरपाचें. तिसर सद्या आमचे सद्या तोडलेले कोण गेल्या कोरोना जाल्लो पळय तेन्नाच्यान मातशें आमगेलें मोडलें. पयलीं वार्षिक आमगेले तिसरा प्रमाणे आमी हें करताले. आतां जेन्ना कोणा आतां खुशी आसा तेंच्यांनी दवरपाचें अशें केलेलें. आमचें तर आतां 1.5 दिसाक आमचो पावपाचें, आमच्या वाड्या दिसाक पावपाचें 2 कितें उरतले ते वार्षिक आसा. जाल्यार आनी एकदां चवथीची मागेली परबी आसतली. तर आतां हांव येयलां हांगा म्हागेल्या फ्रेंडागेर आनी वही मा ही पळय राव दिसली. हा ही पळय मा आनी हे पळय बाबा आनी पळय बाय. तर आतां हांव फ्रेंडाक येयलें आसा आनी म्हागेल्या फ्रेंडाचें नांव प्रतीक्षा आनी प्रतिमा आनी तेगेलो भाव बाबूश आनी पळय बाबुशाली बाय. तर हो पळय तेंचो गणपती. तर पळय तेंगेलो गणपती वार्षिक 5 दीस आसता. म्हागेले फ्रेंड प्रतीक्षा तेगेले भावाले चेडू हे पळय. आयज आमगे आरती येयली म्हण आमकां खूब बरें दिसलें, कितले दिसान मेळ्ळा.
तर आतां हांव येयलां मामागेर. हांगा मामाले गणपतीक दर्शन घेवन आतां आमी घर वचपाक वयतलीं. तर बाय, मेळया नेक्स्ट व्हिडियो.